आयचो हो तेस आमी भेटोया सगळे आमच्या डॉक्टर्स आनी नर्सिसां पासो.
सुरुवातीक आमी गीत घेऊया A9 पेज नंबर 4 A9. Darlo ubangnya Papa putakatnya Ngayon kurunia Deva mogakaya Deva utoraiku Jivit papak pito Sugli बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो
आयज नोवेनाचो तिसरो दीस. आयज आमी मागुया सांत रिता समुदाय दोनवाडो हे समुदाये पासत. आयचो विशय जावन आसा मोगान समुदाय मजबूत करुया, जेजूक गोवाय दिवया. मोग जावन आसा सगल्या संबंदाची बुन्याद. मोग मोडना इतलो गोठ आसता. समुदायीक जिविताचें काळीज म्हणल्यार मोगूच. काळजांत आशिल्ली मोगाची ऊब घेवन वांगडे मोदें समुदायीक नाते घडून येतात. तर दर एकल्यान समुदायेंत जियेतना एकामेकाच्या मोगा वरवीं देवाच्या मोगाक गोवाय दिवंक ह्या मिसा बलिदानांत देवाचो आदार आमकां दर एकल्याक सालोयच्या पिरगोसकारांक मागुया. पुणे भावनो, आमी साल्वादोर साहेबाच्या नव्याने आसा. भक्तीन आमी ह्या मिसान वांटो घेवया. खरेंचपणी ह्या पिड्या येयलेल्या पासत ह्या साल्वादोर साहेबाच्या हातान घालुया आनी आमचें जिवीत ताजे खुशी प्रमाणे जियोंक ह्या नव्यानान मागुया. खरेंचपणी हे दिनवासणीचे मीस भेटयता निलेश डिसोजा आनी ताचें कुटुंब. दोनूय देवान तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूंक. हे पवित्र रितीन फावो परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उडकून घेवया. जेसू, तुजें उतर आयकूंक, वाचूंक आनी नियाडूंक आमी वेळ करूंक ना आनी भार घेवंक ना म्हूण आमी बोगसणे मागता. सोमिया काकुतकर. जेसू, तुज्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत आमी मानून हाडूंक ना म्हूण आमी बोगसणे मागता. क्रिस्ता काकुतकर. जेसू, तुजें उतर आमचे क्रिस्ती आनी अक्रिस्ती भाव भयणींक फरगटूंक आमी उर्बा दाखोवंक ना म्हूण आमी बोगसणे मागता. सोमिया काकुतकर. सर पदवेदार देव आमची पातकां बोगसूंक आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. प्रार्थया. देवा, तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे वेळे कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. अदीक अदीक तुजी काकूत आमकां दाखय आनी आतांसतान आमचे काळीज सदांकाल तोखतेल्या देण्याचेर दवरच्याक सोदतेल्या वस्तूचो ह्या जिवितान फावत उपयोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पुतात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. ती धर्मदुताची शिकवण घेवंक, भावपणाचो एकतार सांबाळूंक आनी उंड्याचे मोडणेंत आनी मागण्यांनी वांटो घेवंक कदींच चुकोय नासली. दोर मनशाचेर भिरांत पडली आनी धर्मदुता वरवीं पुस्कोळ विस्मितां आनी खुणां घडटाल्यो. भावार्थी सोगलीं एकठांय जियेतालीं आनी तांचें सगळें बागा आसलें. आपलीं बाटां विटां तीं विकतालीं आनी ताचो फायदो जोण एकलेचे गरजे प्रमाणे वांटतालीं. एकाच मोनान दिसपोटी तीं देव मंदिरांत वेतालीं आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातालीं. आनी काळजाचे कुशालकायेन आनी उदार काळजान तीं जेवणांत वांटो घेतालीं. तीं देवाक वाखाणटालीं आनी सगल्या लोकांक मानवतालीं. जांकां तारण मेळचें आसलें तांकां तांच्या वांगडा हाडून दिसान दीस सर्वेस्पोर तांची संख्या चडयतालो. देवाचें उतर हें. सबाब, सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माये मोग मितमेर नासलोलो. सगलीं म्हणुया. सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो माय मोग मितमेर नासलोलो. भोगताच्या तोंबुनी संतोसाचे आनी जोयताचे उल्हास सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली वर्ती कर्तुत्वां.
सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जोईत वेलें, सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान केली वर्ती कर्तृत्वां सभाव, सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलो. पवित्र मंदिराची दारां म्हाका उगडात, भितर सरून हांव सर्वेस्पराक आर्गां दितलो. हें दार खरेंच सर्वेस्पराचें दार, फकत भक्तिवंतांक तातूंतल्यान भितर सरूंक मेळटा. सभाव, सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलो. जो फातोर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोनशा संदीचो फातोर. हें सर्वेस्परानूच घडून हाडलां, तें पळोवन आमी तोटाक जाल्या. सभाव, सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलो. सर्वेस्पर आमचो देव, तो आमचो उजवाड. ताळे हातान धरून हालोवन हालोवन वेदी मुखार पोरयान मिरवण्यो काडून येयात. सभाव, सर्वेस्पर कितलो बरो ताचो माय मोग मितमेर नासलो. उद्गार. सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, soy, soy. सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, soy, soy. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तांच्या सांगाता हांव तिकाण कोत्तलो आनी हांव जातलो तांचो देव आनी ती जातली म्हजी पोरसां. सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, soy, soy. सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो, तुमचे सोवे आसूं. माथवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसून लोकांचे उरपंचीक म्हळे दुसरे सुर्गीचे राज धोरयान मारलेले आनी सगळे जिनसाची मासडी दोत्तेले एके रापणे सारके. ती बोल्ल्या उपरांत ती ओडून हाडटात आनी वेळेर बसून बरी मासडी पाटल्यांनी घालतात आनी उपकरणां ती भायर उडयतात. संवसाराच्या शेवटाक तशेंच जातले. देवदूत येतले आनी बऱ्या मदली वायटांक कुशीन काडटली आनी तांकां उज्याच्या आकट्यान उडयतले. थंय सगळीं रुदोन कोत्तली आनी दांत किल्लतली. तुमी हें सगळें सजमल्यात. ताणें म्हटलें ओय. आनी ताणें तांकां सांगलें म्हणटोच सर्गीच्या राजाचो शीस जातलो जण एकलो धोमशास्त्री आपल्या भाडांतल्यो नव्यो आनी पोरण्यो वस्तू भायर काडून दाखयतल्या एका घरकारा सारको. ह्यो ओपाऱ्यो सावन सोंपयतच जेसू थंयसरलो भायर सरलो. जेसू क्रिस्ताचे शिव वर्तमानी. Bakani tuka Krista. मोगाच्या भयणी भावानो, 20 वर्सां ही पयली खबर जी एके फिरगोजेन हांव अनुभव घेतालो आनी ते फिरगोजेन 24 समुदाय आसले, 24 समुदाय. आनी आयताराचे सदांचे परी हांव समुदायाक भायर सरलो एका वाड्यान. तेन्ना पयसतान म्हाका कोण रस्त्याचेर आलोत आलोत येता. जेन्ना तो फुडें पावल्या उपरांत तो बुस्त्या म्हणून म्हाका घोंबले आनी हे वेळार बुस्त्या म्हाका म्हणून लागलो, फादर तूं खंय वता? हांवें सांगलें, आयज तुमच्या वाड्यान समुदाय आसा न्हय, तर हांव तुका कितें सांगूंक सोदतां. बुस्त्या म्हणून लागलो, सांग फादर, तुजें हांव कितेंय आयकूंक आसा.
आनी उपरांत हांवें सांगलें ताका पळय म्हजे बरोबर तूं समुदायाक ये. मातसो गिरावलो आनी उपरांत येता फादर म्हणूं लागलो आनी ताका येलो आनी व्हरोन कोणागे समुदाय आसली तांगेर ताका कोदेलीचेर बसयलो जाल्यार बसत्यांवची बायल थिंगा आसली आनी गुडगुडूंक लागली आनी म्हणूंक लागली एका आनी कित्याक हाडला समुदायक बेबदो तो बेबदो केन्नाच बदलपाचो ना अशें म्हणून बसत्यांक ती म्हणूंक लागली. पूण बसत्यांक म्हणलें बसत्यांव उगीच राव कांय म्हणनाका उगीत राव जेजू तुका कितें तरी सांगतलो. आनी उपरांत म्हजे बाबडे समुदाय चलता चलता बसत्यांवची जाप ना उगीच आसा. आनी उपरांत समुदाय जाली आनी बसत्यांव आपल्या घरा गेलो. पूण दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें मशीन येयलो फादर की काल राती हांव बेगीच न्हिदूंक गेलो. बरें म्हज्या जिवाक दिसलें समुदायान कांय बरें मोगान कितें देवाचें उतर आयकलें आनी हांवें पवित्र पुस्तकाचो उमाव घेतलो घरा लागीं आनी न्हिदलो. कांय बरी म्हाका झेम पडली आनी फादर आयजतान हांव बरो जाता आनी सोरो हांव पियोना. पूण बसते हांव दिसपटी विसाक येवंक लागलो आनी म्हाका बाबडे न्हू जे भुरगे ताजे ते एक भुरगे आसले आनी हे भुरगे शिंगताले 5, 6, 7 तांकां शिकूंक पासून तांकां वाट नासली. बसत्यांव बाबू मात्तालो आनी फोडमोड कोत्तालो भुरग्यांक शिकूंक जायनासलें. पूण उपरांत म्हजे बाबडे न्हू बदलल्या उपरांत बसत्यांव मिसाक वचोन जेजूची कुरपा घेवन हिंगा थिंगा काम करूंक लागलो. तितलेच न्हय भुरगे व्हडले जाले. आयज म्हजे बाबडे न्हू हे तेगूय भुरगे तारवार आसा. पूण ते काजार जावन बसत्यान 3 सुनो हाडल्यो. पूण इतल्यो मोगाच्यो सुनो कांय बरो कुटूंब म्हणून येता मोगाचो आनी कांय बरी समुदाय कशी मोगान जियेतात. हो म्हजो अनुभव म्हजे बाबडे न्हू 20 वर्सां पयलीं म्हाका दिसलें आयज समुदायाचेर नियेलतना म्हाका दिसलें हें सांगपाक. तर म्हजे बाबडे न्हू जिवीत म्हजे बाबडे न्हू कोणाच्या हातान आसा. जिवीत पयले सुवातेर आमच्या हातान आसा बरें करपाक आनी वायटूय करपाक. पूण बरें करपाक म्हजे बाबडे न्हू जायतो वेळ लागता. वायट करपाक म्हजे बाबडे न्हू उगूत लागना. आनी ह्या पासत वायट केल्या उपरांत आमकां म्हजे बाबडे न्हू आमच्या जिवितान घडयेक जायते फावटी आमकां समुदायाक वचोंक पासून जायना. आतां आमी कवलून रावता समुदाय कित्याक त्यो कोण खुशाल जाला कोण फेलीस जाला अशें घडयेक जायते आमचे बाबडे म्हणटा. घडयेक ते देवर म्हजे बाबडे न्हू तातूंतल्यान जेजूक आमी येवकार दिता. तातूंत आमी घडयेक घरा लागीं बायबल दत्ता वातू पेटयता आनी आमच्या काळजान देवाचें उतर उपजलां तें आमी उर्बेन सांगता. तेन्ना म्हजे बाबडे न्हू आमच्या जिवाक कितलो उजवाड मेवता आनी कितलो राग आसलो तो मोग आमच्या जिवितान येता. देखून म्हजे बाबडे न्हू आयचो विशय खेरीतपणी आमच्या मनान धरून आमी जाणा सामर्ट्यान वस्तरी तेचें जिवीत कितें आसलें पळय तें बांयच्या कांठार ती आयली आनी जेजू आसलो थंय आनी ही सामर्ट्यान वस्तू जेजू लागीं उलयता. उलोवन तिका उगडास येता आपल्या पातकी जिविताचें. हें पातकी जिवीत म्हज्या बाबडे जेजूच्या उतरांनी तेचें बदलता आनी आपल्या धांवन गांवांत वेता आनी जेजूचो प्रचार कोत्ता. जेजू म्हाका मेवलो आनी तेचें जिवीत नवसरता. एक नवें जिवीत तिका दिता. पातकी जिवितांतली ते नव्या जिविताक वेंग मारता. ही जावन आहा सामर्ट्यान वस्तरी. मुगाल बाबडे न्हू आमची गवळीक चीट आमी वाचीत जाल्यार हांगा समुदायाचेरय आमच्या गवड्या ओपान सांगलेलें आसा. मागण्या उदेशी सोमयाक दर्शन घेवन भायर सोदता त्या परगोटणाराची काळजां सैमानूच देवाक अदीक उक्ती. हाकाच लागून ती बरी शिपडावंक आनी आपल्या जिवीत दुसऱ्या खातीर खर्चूंक आशेतात आवडेतात. असली परगोटणारां पवित्र सभेन उदकूय उठपोवन सांग गरजेचें. मिसा बलिदानान फिकिरीन आनी दान मोन घालून आमी भाग घेता तेन्ना कुटुंबीक तेरसाचें मागणें देवस्पणी आनी कोत्ता तेन्ना ल्हान क्रिस्त समुदाय वो दुसऱ्यो मागण्यो सोम्यांनी आमी शिताबेन वांटो घेता तेन्ना जेजू दर्शना अनुभव आमकां मेळटा. संदानाचो संस्कार आमी घेवन एके भाशेन आमचें जिवीत नवसरता. ही आमचे गवळीक चिटीन आमकां उगडास कोत्ता.
आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां दोम दिसाचो इतिहास. मोच्या बाबड्यानो भावार्थी सगळीं एकवटान शेतालीं, सगळीं भागां आसलीं, आपली भाटां विकतालीं, घरचे प्रमाणे वांटतालीं. कोणाक तर दुडू जाय जाल्यार ती एकामेकाक दितालीं गोरजोंक पडून. एका घरान एकठांय जातालीं, देवाक वाखाणटालीं. कांय बरें मोगाच्या बाबड्यानो हो दोम दिसाचो इतिहास, दोम दिसाचो हें वाचप, हातूंतल्यान मोच्या बाबड्यानो आमच्यान कितलें बरें हाडूंक जाता. जायते समुदाय आयज बऱ्यो चलता, थोडे समुदाय घडये चलना, पूण आमी भार घेवंक जाय त्यो मोगाच्यो समुदाय करूंक, आनी तेन्नाच आमी जेजूक गोवाय दिवंक पावतले. हांव दुसऱ्या वाचपान आमी आयकलां की जेजू कितें म्हणटा, दुसरी सर्गीचे राज दोरयान मारलेले आनी सगळ्या जिनसाची मासडी दवरलेले एके रापडी सारकी. बरें नुस्तें आमी जाणा, बरें नुस्तें पांडल्यान घालता, वायट नुस्तें वाटेर उडयता, ओ सारें जाता तेजें. आनी ह्या पासत निमाणी सोडटी आसा तेन्ना देव कितें करतलो जायत. देव आमकां वेळ दिता, कशे भाशेन आमकां वेळ दिता. आमचें जिवीत तर सारकें ना जाल्यार आमचें जिवीत बदलूंक, आनी ह्या पासत म्हज्या बाबड्यानो देव आमकां वेळ दिता. आनी जेन्ना आमी ही कुरपाक येता देवाच्या उतरांतल्यान, तेन्ना म्हज्या बाबड्यानो आमचें जिवीत बदलता. आनी जेन्ना समुदायांनी आमी वयता आनी जेजूक आमच्या मोदें आपयता, जेजून म्हटलेलें आसा दोगां तिगां म्हज्या नांवान आसा एकटोल्या ती हांव आसा, तो जेजू सगळे सुवातेर आसा, सगळ्या संवसाराक आसा. आनी तो जेजू क्रिस्त साल्वादोर साहेब आमच्या मदें आसा. निमाणें आमचें कितें आहा तेली जोडटी ती आमी जाणाव. आमकां कुरपेचें जिवीत जरी तर आमी बरें नुस्त्या भाशेन आमी जियेल्या जाल्यार, आनी निमाणें घडयेक बरें जियोंक ना जाल्यार आमकां उज्याच्या आकट्यान उडयत. देखून मोगाच्या बाबड्यानो वेळ लावचो न्हय, इट इज टू लेट अशें म्हणचें न्हय, पूण आमी आमच्या जिवितान बदलप करुया. आनी जावं घडयेक समुदायांनी आमी जियेताना बरे भाशेन जियोया. जावं सायबीण माय आमच्या घराक भेट कोत्ता तेन्ना समुदायांनी आमी वता, तेन्ना मोच्या बाबड्यानो सायबीण माय आमच्या घरान येता, खुशाल जावया. आनी एक कुटूंब जेन्ना समुदाय एक कुटूंब जेन्ना समुदायांतल्यान ही सायड माय वेता तेन्ना समुदाय मोगाची जांक. राग सगल्यांक आमकां येता, राग घेवन आमी रावचे न्हय ना. घडयेक आमी दुसऱ्यान घडयेक आमकां जायतें दुखयल्या, घडयेक हें तें उतरां म्हणून, पूण मोगाच्या बाबड्यानो आमी राग देवाचेर काडचो न्हय, सायड मायचेर काडचो न्हय, जेजूचेर काडचो न्हय, पूण आमी मोगान तांची सेवा करीत जाल्यार आमचें जिवीत एका सुर्या परी पसळटलें. देखून आमच्यो समुदायो मोगाची सांग आयज हांवें मागुया. सगल्यो समुदायो आमच्यो आसा त्यो एकवटान आनी मोगान जियोंक, आनी सगळे आमी मिसाचे भेटेन आमी मागुया. जावं हें दुयेंस येयलां तें सगल्यांक मोगाच्या बाबड्यान राखूंक आनी सांबाळूंक जेजूच्या हातान आमी घालुया. आनी तेच परी आमची परदेसान भाव भयणां आसा आयज मोगाच्या बाबड्यानो आमच्या मदें घडयेक ती ना, पूण कामाक आसा, घडयेक काम ना, घडयेक ती आमकां जायतो आदार कोत्ता, परदेसान आसा, पूण उपरांत तांचो उगडास करून दोनूय देवान तांकां कुडयत्म्याची भलायकेन राखूंक त्या साल्वादोर साहेबान म्हूण ह्या नव्यान मागुया. गाना तोयरेच्या वेळार आमी गीत घेवया. C30 पेज नंबर 41. C30. Amni kaza tu kaza, kushi bopundi tantuka. Amchi kaza ubata, tuja moga kauneta. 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 मोच्या बाबडेनो मोचे आनी तुमचें बलिदान
सर पदवीदार देवपाक मानत असले जावन मागात. हे तुमच्या अनंत बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या नखे पयसुबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा तुझ्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी आमी तुका उपताव तितू दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी सासणे सुखाक पावय. त्याच क्रिस्ता आमच्या समय वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पराक तायनबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासिया. वयर अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आनी सासणाचे देवा सर कालीन सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या समय वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रवताव. जिवे वाडतान ताचें पुनरुज्जीवन परगडटा तीर बरवशान ताचे मोहिमेक येण्याक उतरेकता देखून देवतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार पडला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. पापा करस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या समयाव जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोस्ट मरोंक सोसूंक आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिनवास तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नफेन दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पावाडताचो गोड परगोटोया. आनी एकासितले पियेता तितले पावते तो वैभवान येसू. आमी तुझे मरण पडवता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्ती प्रेम उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत येवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलीप नेरे आमच्या घोड येवपाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गराबत एका प्रिती मोगान वाडी. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवास दवरून मेल्यात ते आमच्या बाबणीची काकूत कर. तांकां निश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसडीत मुखामावड फुडें फाव कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हाका तुका वार मारी देवाची माई सांगा ती चपोती बांगसे भाग्यवत दोमदूतांनी सरकाली तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा घावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. आमच्या सोडवंडराच्या आदल्या मनान धरून जे शिकयल्या मागणें
म्हणूया आमच्या बापा बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तालेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निबार, दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या परमेश्वरान त्रेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकान सुटो आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवती पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सुबेच्या भावावाडता दीस घाल आनी तुजी खुशी परमणे तिका शांती दी. आनी तूंच तेका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. सोमयाची शांती सुद्दां काल तुमची सव्या आसूं. तुमची सवय आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडो रगतां सिंग येता ती जोडटे आनी कासडीना सांग पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक तुज कुडीक भलायकी नकत दी. ई देवा शेळी संवसाराचे पाप काडटले शेळीच्या जेवणा पयल्यान ती सुभागी. सोमया तुजे मुचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्यावचे मागणे. मोजाची सू बो पोवी संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या भो ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोडसोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. स्वर्गीच्या बापा तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मनाच्या उगडासाक उतरा वाडत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताजे वरवीं सासरी जिवीत आमकां मेळूं अशें करूं मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या समे वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Tuji no dorma, magta tena tuzo diada, pira pesta cituniva, atvoir carunam shirbe sautu jeka, kawaram sha tuji no diada, pira pestam citu.
साल्वादोरसाय आमच्या पासून माग. क्रिस्ताचे बसवणे आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा रुपांतले आपले कुडीन जेजून शिसां आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो भावाटीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणाल्या भुरग्यांचे सोपून रुपांतर आदीस फुडें परगट केले. संवसारांत तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाडो दिवन स्वर्गार ताचे मोहिमेंत वांटो घेवंक आमी पावूं. त्याच क्रिस्त आमच्या सुमयावर देवाचो आदार आसूं आमचे ताय. मोचे गोबाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत तुमी मोचे गोबाय. संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत समार्याची ओस्तुरी संसारी सुखां सोदताली. जेजून तिची तान ओळखून आत्म्याची तान बागयली. जेजू दर्शन अणभवून देवा पुताक वळखूंक पावली. जिवीत तिने बदलले. जेजूची गोवाय जाली. तुमी मोचे गोवाय. संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत तुमी मोचे गोवाय. संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत